गोयकर भाऊ नमस्कार. तुम्ही जाणा आता या दिसांनी गौतम कट्टर हो जो मनीस जो आसा तेका या RSSन आणि BJPन ही जी आमची कॉम्युनल हार्मनी जी आसा गोंयांची डिस्ट्रॉय करपा खातीर पेरलेलो आसा. कित्याक दॅट इज देर पॉलिटिकल गेन. आणि एका गोयचे जे प्रशासन जे आसा गोंय जे सरकार आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत कितेंय म्हणू आय वॉज ऑल्सो ऑफिसर जेन्ना असले प्रोग्राम गव्हर्मेंटाचे प्रोग्राम जाता मावीन आसा ते मागीर संकल्प आसा मागीर थंयचो तो आमदार आसा हेंच्या मुखार जेन्ना तो मनीस आसा तो आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर जेन्ना उलयता कळ्ळें न्ही तेन्ना तेका भितरसून पळय हांवें आतांच म्हटलेलें आसा की जेन्ना 51,000 तेका मानधन दिता तेजे येवपा वचपाचो विमानाचो खर्च करता सगळें तेजी बरदास्त दवरता हेचो अर्थ कितें जाता. हेज्यान पयलीं हो मुतालीक नांवाचो आणखी असोच आमच्या मदीं विश पेरपी मनीस फाटल्या तेन्ना मनोहर पर्रीकराच्या टायमार हांगासर हाडपाचो प्रयत्न जातालो पूण आमी म्हटलेलें कितें नाका हो हांगासर आमच्या गोंयकारां मदीं विश पेरतलो. त्याच प्रमाणे हो जो आता गौतम खट्टर जो आसा तो आमच्या मदीं आमची जी कम्युनल हार्मनी आसा ती ब्रेक करपा खातीर एका कितें केलो प्लांट केल्लो आसा. हितून हांगा जो सेंट्रल गव्हर्मेंट जो आसा मोदी आसा शहा आसा या सगळ्या लोकांचो एका सगळो पाठिंबा आसा. हेचे कारण इतकेच आसा तेका खबर आसा येतार ते 27चे इलेक्शन जे आसा 240च्या क्रॉस ते जावचे ना म्हणून तुमचे महिलांचे सुद्धा जे कितें आसा 23 तुमचे महिला आरक्षणाचे बिल पास जाल्ले ते कित्याक दिना. आतांच कित्याक परतून बिल कित्याक काडटा हे तुम्ही सगळ्यांनी आमचे हिंदू म्हण आमचे कॅथलीक म्हण मुस्लीम बायलां जी आसा हेंच्यांनी समजुपाक जाय. हांव पॉलिटिकल काय उलयना पूण आमचो जेन्ना हेजो कॉन्स्टिट्युशनल रायट जो आसा हो आमचो मोदी सारको आमचो प्रायम मिनिस्टर आमकां बिट्रेय करता आनी आपली सरकार येवपा खातीर 850ची जे तरतूद करता हितून हे राजकारण आसा. हे असल्या मनशांक भितर हाडप कळ्ळें. तेन्ना रामाच्या नांवार केले आता हेच्या नांवार करपाचे तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी आमची जी शांतताय आसा आमचो जो एकवट आसा तो बिगडोवंक दिवप ना. आमच्या प्रत्येकाच्या गोंयकाराच्या रक्तान आमच्या साहेबाचो DNA आसा हे लक्षात दवरा. म्हणून आमी केन्ना उलो मारता आसतना साहेबा म्हाका पाव खद्दो साहेब या पुलीस स्टेशनाचो साहेब न्ही प्रमोद सावंताचो साहेब न्ही अथवा मोदी साहेब न्ही हो गोंयच्या साहेबाक आमी गोंयकार जे आसा ते उलो मारता इतके आमी लक्षात दवरचें. देव बरें करूं.